मिसाचे सुरवातेक गायन घेवया. इटू आमच्या बापा स्वर्गान मेल्या. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकाच मनान एकाच काळजान आमी एकठांय जाल्या आनी होच देव बाप आपल्या आत्म्या वरवीं आमकां खुशालकाय दिता. आनी असली पूर्ण खुशालकाय आमकां कोणाच्यानूच दिवंक जायना बगोर पवित्र आत्म्यान. व दुसऱ्या उतरांनी देवाच्या आसण्या वरवीं आमकां पूर्ण खुशालकाय मेळटा. हेंच वळखून घेवंक ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमकां कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता आंतोनियो आंद्राद हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी जेसन फेर्नांडीस हाचे पासत आमी मागता. आपलो वाडदीस मनयता ताचेरूय देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वाद आनी बरी भलायकी आमी ताका मागता. तेच परी आमी मागता SSCची भुरग्यां पासत तांणी परिक्षा बरे तरेन करूंक तांकांय बापाचो उजवाड मागुया. सुरक्षीत तांकां ह्याच देवान सांबाळून ह्या संकश्टा वेळार म्हूण आमी प्रार्थुया. हे वेळार उगडास करता जी कोण कोरोना व्हायरस पिडेन वळवळटली पिडेसता. हे वेळार भलायके पासत मागता सर पॅट्रीक आरान्या हाचे पासत. मोगाड बापा, तुज्या पुतान स्वर्गार चडून वेच्या आदीं आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो भासायलो. जशें तुज्या आत्म्याक पाठोवन तुवें तांकां सुर्गीच्या जाणवायेन भरल्याय, तशेंच आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. आंतियोकेक थोडो वेळ रावतोच गालिसिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलो सगल्या शिसांक घोटाय दितालो. सॉलमान अलेक्झांड्राचो
आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफेस शारांत आयलो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकान घोळलोलो. सोमयाचे वाटेची ताका बरी शिकवण दिल्ली आनी तो आत्म्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जोवाचें स्नान वळखतालो. देवस्थानांत तो व्हडा धिरान उलयतालो तें प्रिसिलान आनी आक्विलान आयकलें तेन्ना तांणी ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याची वाटेची ताका बारीक सोजमणी दिली. आकायेक वचून आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना बाबा भयणींनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भावार्थ्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजार तो जुदेवा कडेन बोळान वाद विवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कुटावून जेजू अभिशेक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. जबाब. आमचो देव आखे प्रितीमेचो राजा. सोमेस पोरजानो ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव वर्त्या सोर्वेस्पराचें मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितीमेचो वर्तो राजा तो. जबाब. आमचो देव आखे प्रितीमेचो राजा. आखे प्रितीमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणाय ताच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात. राष्ट्रा वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब. आमचो देव आखे प्रितीमेचो राजा. आमी अब्रामाच्या देवाची पोरजां आनी आमचे बरोबर जमतात राष्ट्राचे फुडारी. प्रितीमेचे सरदार देवाचे आधीन आसात. सगळ्या वयर तो राजवट चलयता. जबाब. आमचो देव आखे प्रितीमेचो राजा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. जेजू म्हणटा, हांव बापासून उपजला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. सर्वेस्पराक जोय. विस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जिवोवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हणें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशा जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवी कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां वेपारींनी सांगलां. पूण असलो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन वेपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडाबी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हज्या नांवान मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप कशा तुमचो मोग करता. कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान
जेजूची ही उतरां आमकां मेळटा. मागात आनी तुमकां मेळटलें, आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर आमी मनशाचेर नदर मारली जाल्यार आमी जाय ते देवा लागीं मागता, जायत घडी आमी आवय बापाय लागीं मागता, आनीक आमकां आमची आवय बापूय वो देव दिता. पूण आमची कुशालकाय ते मेळ्ळे म्हणटच थोड्याच वेळाची. ही पूर्ण कुशालकाय न्हय, आनीक आमच्यान ह्या संवसाराच्या वस्तूंतल्यान कुशाल जावंक जायना. पूण जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान अशें म्हणटा, मागात आनी तुमकां मेळटलें, आनीक तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. म्हणजे तुमची कुशालकाय सारकी तेंगशेक पावतली. आमकां कितल्योय वस्तू मेळत आमी मनीस कुशाल जायना. आमच्यो गरजो सोबार, जरी तर म्हाका आज एक मेळ्ळें फाल्यां म्हाका दुसरें जाय. आवर वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. आनी हेच खातीर आमची जरी तरी आशा भागोना, आमच्यान कुशाल जावंक जायना. पूण जेजू म्हणटा तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. मागात आनी तुमकां मेळटलें. हीच उतरां आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या स्वरान दिश्टी पडटात. मागात आनी तुमकां मेळटलें. आपल्या लागीं मागतल्याक देव दिवचो ना. आनीक जेजू ह्याच लुकाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या स्वरान 13वे वळींत म्हणटा, देव बाब आपल्या लागीं मागतल्याक पवित्र आत्मो दिवचो ना. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावनो, आमचो आनंद जरी तर पूर्ण जातलो, आमकां खरी कुशालकाय मेळटली, जाल्यार ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी ग्रेसकायेन आमकां दिवंक जायना, पूण पवित्र आत्म्याच्यान आमकां दिवंक जाता. आनी असलेच ग्रेसकायेन आपोलो बोल्लोलो आयच्या पयल्या वाचपान आमकां दिश्टी पडटा. आनी ह्याच देवाच्या उतराचो ओत, हे देवाचें उतर तांकां तो विस्कावटावून सांगतालो, कित्याक ताचो आनंद पूर्ण जाल्लो. आनीक ताच्या जिवितान होच पवित्र आत्मो आसलो. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी ह्या संवसारांत आसतना कितें मागता काय? मागुया पवित्र आत्म्याचें देणें. आनी जरी तर हो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळो, इतलेंच आमकां पुरो. उरलोलें सगळें देव दितलो. कित्याक आमच्यान ह्या संवसारांतली सगळी ग्रेसकाय घेवन, सगळे तरेची ह्या संवसारांत आसा त्यो बरेपणां घेवन आमच्यान ग्रेस्त वा आमच्यान कुशाल जावंक जायना. ही कुशालकाय फकत थोड्याच मिनटांची, थोड्याच घडयांची, पूण पवित्र आत्म्याची कुशालकाय पूर्ण कुशालकाय दितेली. असलीच कुशालकाय आपणावंक आमी वावरूंक जाय. आनी असलेच मागणे आमी करूंक जाय. मागात आनी तुमकां मेळटलें, हेंच तें पवित्र आत्म्याचें देणें. असल्याच पवित्र आत्म्याचे पुर्बेक आमी तयार जाता. आनीक एका सुमारान आमी ही परब मनयतल्या. तर ह्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आमच्याय जिवितान मागुया आनी आमचो संतोश पूर्ण जातलो. हीच जेजूची उतरां आज आमकां जेजू सांगूंक सोदता. ह्याच उतरां प्रमाणे आमचेय काळीज कुशाल जावंक ह्या मिसा बेटीन आमकां कृपा मागुया. अशें जावं. धनात्रेच्या वेळार गायन घेवया. सिवान आमचे दोन हात उबार. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस पोरांक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरून पळोवया.
Chociaż gore poda, a tam wodia soria dana. Sadmi robrica tamka, ciebie tyłby kara pełna. म्हज्या भणी भावनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सर दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी खराचें रगत पातकाचें भोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुटपूर घोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वणारा आमची सर्वण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मारये देवाचे माये सांगती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजूची कल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगळा तुका दिन वाचता. हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. हे तुजें आसणे असलेच आसणे भोगूंक वर्जा आशेता. ही पोरजेक उत्मीक दर्शन दी जेजू स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनी तुका शेवल्ल्या परी तांकां भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
तुजे सरशी आयल्या दोनया आमची जाप आयकून घे दुनिया. हे जापेक उलो दी सोम्या आनी आमची गरज भागय. तूच आमचो सोमी, तूच आमचो दोनी हें आमी वळखून घेता सोम्या आनी सरपटून तुका नमस्कार करता. जेजू मोगाळा, नमस्कार तुका करता. होच मोग आमच्या काळजांतलो तुका दिता. सगळी आमची दिनवासणेची काळजां घेवन तुजे मुखार आसा. आमच्या काळजान कितें मागचें आसा तें तुका तावे जेजू. सगळें आमचें जिवीत तुजे मुखार सरपटून तुका नमस्कार करून आनीक फावट आमी गायता जेजू. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाळा, सबार जाणांक तुवें देण्यांनी भरल्यात, पिडेंतलीं बरी केल्यात आनी सुरक्षा दिल्या. ह्या तुजे सुरक्षे पासत, हे तुजे पिकोवणे पासत जेजू तुका मोहिमा दिता. जण एकल्यान आपल्या दिल्ल्या देण्या पासत मोहिमा दिवची. देवाक दिन वासुया. सोबार विस्मिता, सोबार उपकार ताणें आमचे सरी केल्या. ह्या ताच्या सगळ्या देण्या पासत ताका वाखाणुया. जेजू मोगाळा, हे वेळार सोबार आमचे काळजाचे ओंत्रेक, आमच्या काळजांतली मागणी तुका घेवन तुजे मुखार आसा. हे वेळार तुका उबारता जेजू. आमची SSCची भुरगीं जीं आपली परिक्षा करता, सगळ्यांक तुज्या उमडीक रोगतान सुरक्षा दी. तांच्यो परिक्षा करूंक तुज्याच पवित्र आत्म्याची कुरपेन तांकां बोर. सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. आनी ह्या परिक्षे वेळार तांकां सांगात कर, कांयच वायट जावंक दिवं नाका.
हे वेळार उबारता जेजू तुका आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटा सगळ्या संवसाराचेर तुजी उमळीक तिश्ट घाल. दर देशाचेर होच तुजो पवित्र उजवाड घाल. हे वेळार तुका उबारता अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे बोर्देचो वाठार, आमच्या तारवटी भाव भयणांक जी तारवार आसा तांकांय सुरक्षीत सांबाळ. हे वेळार तुका उबारता वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली आमची भाव भयणां सर पॅट्रीक आराना जो हॉस्पिटलांत आसा ताकाय तुजो पवित्र हात लाय. फॅनी फेर्नांडीस, एलिस तवारीस ह्यावूय तुज्या दुआंचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल. जायतीं आमची भाव भयणां मागूंक लायता आपले पासत तांची मागणी जेजू तुजे मुखार उबारता. आयच्या दिसा उबारता जेजू तुका जेसन ह्या तुज्या पुताक जो आपलो 21वा वाडदीस मनयता ह्याय तुज्या पुताचेर दिश्ट घाल आनीक हे पिडेंतलो तूंच ताका इलाज दी जेजू. सर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तूं सर्व रचणेचो अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. यावजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती दी म्हूण मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक वैजांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक आमी तुजो आदार मागता. जे सोद अर्द वाटेर आसात ते संपूर्ण जावंक तुजीच गरज आसा. पवित्र देवा, तांकां तुज्या उजवाडान दवर. हे पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या, भूक चडल्या. असल्या सवे दोयाळ काळजांत फोन कर जेजू. आनीक दोयाळ जातल्या काळजाक तुज्या उपोट आशिर्वादान भर. ह्या पिडेस्ताक आमी भायर आयना जावंक आमकां तुजो उजवाड दी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा वावुरप्यांक तुजी सुरक्षा दी जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून ह्या पिडेस्तां पासत मागूंक आमकां तुजो उजवाड दी. जायतीं आमची कामदार भाव भयणां आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात. तांची वाट जेजू तूं तयार कर. आनी आमची भाव भयणां तारवटी आनीक हेर भाव भयणां हेरा देशांनी आसात तांकांय सुरक्षीत गांवघरा पावय जेजू.